घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Deuteronomy chapter 4 verse 31 द्वितीयमान 24 ओळी 30 आणि 1 म्हणटा गे आमकां कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काको तिचो देव तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काको तिचो देव तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना. आज म्हज्या मोगाचें उतार म्हणटा गे देवाचें कित्याक तुमचो देव आज म्हजो आनी तुजो देव काकू तिचो देव. परतू इजाया प्रवदे पुस्तकान पळया 28:30 म्हणटा गे तो दया दकोंक वाट पळोवन आसा म्हणल्यार तो दयाळ मोगाळ आनी काकुळटार जावन आसा. परतून पळया मातये प्रमाणे शुभ अर्थांत 11:20 आणि 9 मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 पळया कित्याक तो कणवाळायचो आनी दयाळायचो जावन आसा. आनी हाळ करता आसतना आमकां परतून म्हणटा गे डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 39 देखून तुमी आज उगडास वरा आनी तुमच्या काळजान कांसा या सर्वेस्पर जावन आसा देव जसो वयर सर्गार तसो सकला पृथ्वीर आनी ताचे भायर हेर कोणच देव ना. परतून म्हणटा पळया देखून तुमी आज उगडास वरा आनी तुमच्या काळजान कांसा या सर्वेस्पर जावन आसा देव जसो वयर सरकार तसो सकला पृथ्वीर आनी ताचे भायर हेर कोणच देव ना. वर्स 40 आज तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमच्या संततीक बरेपण लाभतले आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतल्यात. देवाचे कायदे देवाचो उपादेश जर आसूं पाळटाय जाल्यार हर एक तुज्या कामान तुका आशिर्वादा वाळून येता. सोम्या गेल्या त्या सोमारात थावन आयतार पर्यंत म्हज्या जिवितांत हर एक दिसा तुवें अजाप केलाय. हर एक दिसा तुज्या सक्तेन तुवें म्हाका भरलाय. तुज्या कृपेन तुवें म्हाका भरलाय. तुवें म्हाका राखून वेलाय. तुवें म्हाका सांबाळ वेलाय. जेजू ह्या भाग्यवन दिसा हांव तुका अर्घ दिता तुका वाकणटा तुका दिनवासता
आज अर्घा दिवचो दीस जावन आसा, आज स्तुती करचो दीस जावन आसा, आज त्या जेजू वाकणचो दीस. साम चॅप्टर 136 वर्स 23 आमी एक आमी आयकुया वेळार आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उडास आमच्या केलो. कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो. हर एक दिसा ह्या सगळ्या हप्त्यान आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो आनी कश्टांतावन दुखांतावन इरायतावन बेजारायतावन ताणें आमकां निवारला. त्या खातीर त्या सुम्या अर्घ दिव्या वाकण्या दिनवासिया ह्या गायनाद्वारे आमी जण एकले स्तुती कर म्हणया वेळार जीव प्राण मोजो तूच मोजो आसरो. वय सुम्या जिवीत मोजे तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. तुझ्या हातान तुझ्या साता जीव प्राण मोसो जीव प्राण मोजो तूच मोजो आसरो. वय जेजू जिवीत मोजे तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. जेजू तू मोग जीव मगाळ जेजू तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासता. तूं समसो आदार, तूं समसो आसरो, तूं समसो बरवसो, तूं आमच्या जिविताची जर जावन आसाय. तुका आमी स्तुती करता जेजू. तूं आमचो जिविताचो सागोर जावन आसाय जेजू. जेजू तू मोग जीव आराधना तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, अगळाम तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू, आराधना तुका जेजू. वय सुम्या जेजू प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगजून सकाळी त्या सुम्याक आमी अर्घ दिता आसतना हांगा आसले 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी ते जेजूक आमी आराधन करया. हांव भद्रावतींतल्यान उलयतां. म्हजें टेस्टिमनी दिवंक आशिता. म्हाका मस्त खोंकली जाल्ले, खोंकली आनी गळे दुखू. ते कितले टॅबलेट काडून दी खाले, वखद करून दी, गूण जायनातले. हांव डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली, तें हांव सदांच रिपीट करनासलें. आतां म्हाजें खोंकली गूण जाला आनी गळे दुखी गूण जाला. हांव मस्त बरें करनासा. देवाक हांव अर्घा दिता. तशेंच आमचे पासत मागिला ब्रदर प्रकाश आनी ताजे टिमाक मस्त देव बरें करून दे म्हणून मागता. हांव मूडबिद्रीतावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशिता. म्हाका एक दीस अवचित अवघडांत म्हज्या पांयाचें लिगमेंट टेर जालें. हांव डॉक्टरा लागीं गेल्ल्या वेळार ताणें म्हाका सर्जरीची गरज आसा म्हूण सांगलें. म्हज्या धुवेन ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें डेली रिपीट करनासली आनी ताचे मागणी हांव 3 पटी आयकतली. धन्य देवान म्हाज्या जिवितांत इतलें व्हडलें अजाप केलें की नेक्स्ट टायम डॉक्टरा कडेन सेकंड ओपिनियन काडयतना ताणें म्हाका सर्जरीची गरजूच ना म्हूण सांगलें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांच्या मुखल्या मिसावाक जैत मागता. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सगळे सांगाता म्हणया 5 बसवणी. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटे राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेर तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. आयसाय चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणें उलो मारच्या आदी हांव साप दितलो, ती उलोवन आसता सनास हांव आयकतलो. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता काळजांतावन ताका उलो मारतल्या सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19. ती सगळी तुजे विरोध जातली, पूण केदींच तुजे जैत वरचे ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसां, उलयता तो सर्वेस्पर. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता, बंद असले आपल्या लोकांचो तिरस्कार करिना. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. I would like to give testimony of my mom, Felsi. She was suffering from fear, weakness and health issues such as diabetes, kidney infection and hand pain. She was repeating the word of God given by Brother Prakash and team
Also, she had attended retreat at Bikanakate, after which she felt much better and relieved from stress and health issues. Her health condition improved gradually. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings and healings on our family. Sorry for delayed testimony. Thank you, Brother Prakash and team, for bringing us closer to God and keeping us in your prayers always. Thank you. प्रेज द लॉर्ड. हांव सौदींतल्यान उलयतां. म्हाका जाल्ल्या उपकाराक साक्ष दिवंक आशेता. हांव सुमार वीसांनी 6 म्हयन्यांत हांव न्हू कामा खातीर ट्राय करनासलो. म्हाका काम लागनासलें. जायते ट्राय केल्यारय काम मेळनासलें. ब्रदर प्रकाश प्रेयर ग्रुपाचें मागणें आमी आनी हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच आयकतालें, पूण आमकां बरेंपण मेळनासलें. सुमार 5 फावटी आमी भोंवडायता न्हू पिटिशन घालें आनी मागून आसलें हांव, आनी दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनासलें. उपरांत म्हाका एक कॉल आयलें. तातूंत म्हज्या जॉब आसा ट्राय करता एक विचारलें. हांवें जायत म्हळें. उपरांत एका 2 म्हयन्या भितर म्हाका काम जालें. आतां हांव सौदी बऱ्यान येवन पावलो. त्या खातीर हांव देवाक काळजोता अर्घ म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज जीजस, प्रेज यू होली स्पिरीट. तशेंच म्हाका एक एलर्जीची पिडा आसली. 3 दिसां एक फावटी एलर्जी जावन आसली. ती पिडा आतां संपूर्ण गूण जाल्या. त्या खातीर हांव देवाक अर्गान भेटयतां आनी म्हज्या वस्तू मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू लॉर्ड, प्रेज जीसस, प्रेज यू होली स्पिरीट. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयझाया चॅप्टर 62 वर्स 5 एगडी देवाची उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां म्हणटा की जसं एक तरणाटो एक ओंकार चलये कडेन लग्न जाता तशें म्हजो रसनार तुजो रसनार तुज्या कडेन लग्न जातलो. परतून पळया, जसं एक तरणाटो एक ओंकार चलये कडेन लग्न जाता तशें तुजो रसनार तुज्या कडेन लग्न जातलो. म्हळ्यार म्हणटा की आनी जसं एक न्हवरो आपल्या व्हंकले थंय संतोसता तशें तुजो देव तुज्या थंय संतोसतलो. परतून एक फुडें वाचची आमी अपर बायन ह्या वेळार. जशे एक तरणाटो एक ओंकार चलये लग्न जाता, एक तरणाटो एक ओंकार चलये कडेन लग्न जाता तशें तुजो रसनार तुजे कडेन लग्न जातलो. तुजो रसनार तुज्या कडेन आज लग्न जातालो. तशेंच तुजो रसनार तुज्या कडेन लग्न जातालो. आनी जशे एक न्हवरो आपले व्हंकले संतोसता, न्हवरो आपल्या व्हंकले लागीं संतोसता तशे तुजो देव तुजे थंय संतोसता. तुजो देव तुजे थंय संतोसता. हर एक दिसा जेन्ना साम 91 वर्स 1 and 2 कितल्या पळय आपुरबायेचे उतार पळया. कित्याक म्हळ्यार आमकां उतार त्या सुवातेर म्हणटा साम 91 वर्स 1 and 2 पळया. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता, जेन्ना तूं त्या देवाच्या आश्रयांत रावताय, ताच्या सांगाता जियेते, ताचे थंय तूं एक जावन रावताय, ताचे तूं पातळी दिवन रावताय, ताका आराधन करताय, ताचे थंय तुजें काळीज मन एक जावन आसा जाल्यार हर एक दिसा तुजे भशेन तो आनंद बरी जातलो, आनंद बरी जातलो. म्हणटा की जसं एक तरणाटो एक ओंकार चलये कडेन लग्न जाता तशें हांव तुजो रसनार तुज्या कडेन लग्न जाता. तुज्या कडेन लग्न जाता ते एकवटता. लग्नाच्या सक्रामेंतांत दोग जाणी ती एक जातात. लग्न म्हणल्यार एकवटपण. ते लग्नान एक जाता म्हणल्यार एकवटता तुज्या लागीं. तुजो देव तुज्या सही आसा, एकवटून आसा, तुका सांबाळून आसा, तुका राखून आसा, तुका गोपान घेवन आसा, तुका आरोवन आसा. हांव इस्रायल आसलो जायतीं वर्सां. हर एका शुक्रारा सांजेर 5 वरांतावन इवन तेंचे टायमींगाचे विंटर आनी समर विंगड टायमींग आसा. सांजेतावन शनिवार सांजेर 24 वरां शाब वा आपुरबायन कितली लोक जुदेवा आचरण करता. आनी तांचे आपुरबायचे कलतायस बसां नात थोडी आनी ट्रेन बंद आनी तांची ताणें हर एक सिनोगागा वेचे शुक्रारा सांगात आमी कुटुंबांनी जेवण करचें. आनी कोणी आवय बापायच्या घरा पयलेच फोन करून सांगतात आज आमी तुमगेर येतात आनी कितें ना कितें रांदून हाडचें. भुरग्यांनी आवयन बापायन सांगात म्हणून जेवचें. म्हज्या मुखाच्यान लास्ट टायम सांगलें, हांव एक एम्प्लॉयर कडेन काम करता आसतना त्या एम्प्लॉयर एक सीक पिड्यान आसली, कॅन्सर. आनी म्हज्या मुखाच्यान
तिच्या घरान हर एक दिसा एक एकली जेवण घेऊन येताली. मात्र नाही की तिच्या संगत बसचे, टाइमपास करचे, हसोवचे, उलोवचे, तिच्या मुखामुळं हसूं येवच्या बरी करचुचे. तिका लास्ट स्टेज कॅन्सर मरता पर्यंत तिका ती मरता म्हण कळीत जावं आनी मेली केदळा राती 2 वरां कितें न्हिदली, सकाळी उठोवंक लास्ट स्टेज असली जाल्यार 11 वरां रात म्हणशी त्या हसोन असली ती कळीतच ना तिका. आनी हर एकली कितें ना कितें रांदून हाडचें. आनी म्हजी एक कजन आसा ती म्हणटाली म्हाका, ब्रदर हांव कोणा कडेन एम्प्लॉयरा कडेन काम करता आसा, तिका लास्ट स्टेज कॅन्सर, इतलें जेवण हाडटा ती, इतलें जेवण हाडटा ती आनी येतात बसतात उलयतात. म्हाका सरप्रायज वय म्हज्या मोगाचें न्हू. आज एक पिढी आसता भेट करची, पिढी आसता ताका वचून उलोवचें, तांकां इल्लें उत्तेजन दिवचें, तांच्या मुखार म्हळ्यार हांसूं येशें करचें. नाजाल्यार ती तांकां कळीत आसा पिडा, त्या पिड्यान करगून निरासपण जाता जांफ्रो. आज आमी कोणाक ना एक आदार कशें दिवया, वसा तांकां मेळा, तांचेर उलया. एक मोठो टायम 24 घंटान आज म्हज्या मुखाचेर 1 घंटो तुमचो सेपरेट काडा, एटलिस्ट अर्दो घंटो कोणाक म्हण एक पिढी आसता भेट दिवन कितें इल्लेशें वरां तें कितें मौन आसा इल्लें वरां आनी तांचे थंय बऱ्या रिती उलया, तांच्या मुखार म्हळ्यार हांसूं पळया आनी तांकां सांगा देव तुज्या पक्षान आसा. कोण तुका देवाच्या मोगातान विंगड करूं सांगता. रोमाकाराच्या पत्रांत 8 आनी 30 आनी 5 वळी म्हणटा, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा, एगडी पळया अपूर्वान म्हणटा की आमी ह्या वेळार अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो, क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळं करूं शकता. क्रिस्ताच्या मोगात तुमी एक सरली जावन आसात. म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजू पळया 18 वर्सां फाटीच्या काळान भगवान स्त्रीले जेजू गेलो, 38 वर्सां ताळ्यात घेवन आसता व्यक्तीले जेजू गेलो, लाजरसच्या कुसल्या कुडीत त्या फोंडा लागीं जेजू गेलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज तोच जेजू, आज त्या जेजूच्या मोगात आमी एक जाल्ली, त्या जेजूच्या मोगातान कोण आमकां विंगड करूंक शकता. परतून पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, आज साम चॅप्टर 20 वर्स 6 पळया, कीर्तनांत 20 वळी 6 पळया. आपल्या अभिषेकताक सर्वेस्पर जैत दिता, आपल्या अभिषेकताक सर्वेस्पर जैत दिता, आपल्या पवित्र सरगार तावन तो ताका जाप दिता आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बळान ताका आदार दिता. उजव्या हाताच्या बळान ताका आदार दिता, आपल्या उजव्या हातान हर एक दिसा तो तुका आदार दिता, आरोन धरता, वेंगेन धरता, ताच्या गोपान तो तुका घेवन आसा मुखार. हे हांव आतां खरेंच जाणा. साम चॅप्टर 125 वर्स 2 पळया. जशें पर्वत जेरुसलेम वेडो घालतात, तशें सर्वेस्पर आपल्या पर्शेक वेडो घालता आता आनी सदां काळ. आपल्या पर्शेक तो वेडो घालता, आपल्या पर्शेक तो वेंगेन घेता. जण एकले एगडी तळे धांप्या. आज तसोच जेजू तो सडवंदा तुका वेंगेन घेवन आसा, गोपान घेवन आसा. आसा देवा अर्घा दी, ताका वाकण्या, ताका स्तुती करया. मोगा इश्टा जेजू एगडी पर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता. जेजू आयज दीस भगियनपणी सांबाळूं, पेला थंय दयाळ्याची करणी करूंक, पेलांक आदार दिवंक, दुखेस्तांक बुजोवंक. आज म्हजें काळीज धैर्य घेव, म्हजी अस्कत काय पयस कर. तुज्या आत्म्यान म्हाका भर, वायटांतल्यान म्हाका निवार, सर्गीच्या सत्तेन, सर्गीच्या ग्रेस्केन म्हाका भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. मोगाळा जेजू, आज हांवें मागता ICUत आसल्यांक, वेंटिलेटर आसल्यांक, लास्ट स्टेजीर आसल्यांक, आज कितल्या लोकांनी आमच्या लागीं परतून कॅन्सराची नांवां दिला. जेजू हे सगळे कॅन्सर पिडेस्तान तुज्या मुखार उबारता. 1st स्टेज, 2nd, 3rd, 4th स्टेज आसल्या हर एक कॅन्सर पिडेस्तांचेर तुजी नदर लाय. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर, तुजी गुण जावची सकत तांचेर वळोवन दी. जेजू सगळें आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, ICU, आज कोणाक की आज बायलांक वचून व्यते आसा, पैण जावन आसा तांचे, जांफ्रो खंयची विविध समस्यो गरजो आसा, हे सगळें तुज्या आतां समर्पीत कर. तुज्या लागीं परतून मागता, आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू, प्रत्येक तरान विशेष मांडवळ जावन आसा. तुमकां कळीत केल्या प्रमाणे मार्चाचे 20, 21, 22 3 दिसाचे ओपन कन्वेन्शन सेंट सेबेस्टियन चर्च मटदकेरे होन्नावर स्टेला मेरीस ओपन ग्राउंड. म्हज्या मोगाचे न्हू, सकाळी 9 वरां तो 4:30 वरां पर्यंत
हांव आनी म्हजी एंटायर टीम फादर नॉयल फादर जोसेफ आनी फादर क्लिफर्ड फेर्नांडीस त्या सुवात आसतले. येया सांगा एकामेकाक वर्ती सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. प्रत्येक तर 23 वन डे सर्वीस सेक्रेट हार्ट चर्च मडांत्यार सकाळी 9 तावन सकाळी 5 वरां पर्यंत सांजेर 5 वरां पर्यंत सुखान आसतना एकामेकाक सांगा येया. विनालय आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट मार्चचे 24, 25, 26 हांगा रेसिडेन्स रिट्रीटचे नंबर जावन आसा 9930934302. म्हज्या मोगाची UK आमची रिट्रीट चलताली 26 दनपारा. त्या सुमार 26 जावन हांव त्या सुवातेर आसतलो. 26 जावन एप्रिलाच्या 2 तारीख पर्यंत UK रिट्रीट आसतली. सुखान आसतना UK तुमच्या कुटुंबादारा कोणी आसता तांकां सांगा आनी UK आसली तुमी मागणी आयकतला आमचे पोस्टर शेअर करा. येया आनी सांगात म्हणून माग्या परतच्या टेस्टमनी आयकव्या आनी माग्या प्रत्येक तर एकामेका खातीर ह्या प्राचीत काळात भोव अपूर्वान कुमसा जया आमची जिवीत आमी बदलिया. Praise the Lord. My name is Cheryl and I would like to give a testimony for my mother. For many years, my mother used to suffer from alopecia. She lost hair in many different spots on her scalp. We went to different clinics, we tried different treatments and different medicines, but none of it seemed to work. My mom found the link of the Divine Mercy prayer on Facebook, and from then on, she would pray for herself and everyone who suffered from alopecia. By God's grace, we finally found a clinic in Karnataka that helped people with alopecia. And my mother repeated the word of God sent by the Divine Mercy team on her way to the clinic. Thankfully, we got a good doctor that looked into her alopecia problem and gave her the right medicines. These medicines worked very well for my mother, and we noticed that within a few weeks, her hair started to grow in all the spots where she had lost her hair. I would like to thank Jesus for showing such a miracle in my mother's life and finally letting her hair grow, and for all the other miracles that He has performed in our life, small or big. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. हांव म्हजी 2 साक्ष दिवंक आशेता. म्हजी शोल्डर 2-3 दीस पयलीं मस्तू पेन जातले. 2 तारीखाक म्हजे 3 o'clockचे प्रेयरान हांव बसतना हांवें एक ऑयल काडलेले आनी जिजूचे साक्रामेंट मुखार 2 आनी म्हज्या हातीक पुसले आनी इल्लो टायमा भितर म्हाका रिकवरी जालें आनी आतां संपूर्ण बरें जाला कारण हांव देवाक अर्गा दिता. दुसरे साक्ष म्हजी दिवंक आशेता की म्हाका स्टोन प्रॉब्लम जातले. हांव केदारला बी कसाय पियेतना हांवें जिजूचे उतार पयले म्हणचे च्या मागीर ते कसाय पियेतले आनी म्हजे स्टोन संपूर्ण बरें जाला कारण हांव देवाक अर्गा दिता. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी ताजे टिमाक आनी अर्गा तुका जिजू, होगलाप तुका जिजू. हांव उडपीतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांवें 2 जाग्या खातीर ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन घाल्लें, मागोवंक विनंती केल्ली. 2 जाग्याचे रेकॉर्ड्स समजोवचे खातीर आनी जाग्याची समस्या परिहार जावचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली. तशेंच त्या मागण्या वरवीं आमकां 2 जाग्याचे रेकॉर्ड्स मेळ्ळ्यात आनी आमकां मागोवंक शिकयले ब्रदर प्रकाशाक आनी आमचे खातीर मागिल्ल्याक तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजस. अर्गां तुका, होगलाप तुका, महिमा तुका. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेनिफर. हांव म्हजी आनी म्हजे दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका मस्तू वर्सां जावन पेंकट दूख आसली. इल्लें चड काम केल्यार मस्तू तोखणी आसली. दनपारच्या मागण्या वेळार ब्रदर प्रकाशान तुमकां खंय दूख आसा थंय हात दवरून मागा म्हणटना हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी हात दवरून मागलें. इल्ल्या दिसा उपरांत म्हजी दूख गूण जाली. आनी एक दीस आमी खोडयाळतावन बँगलोर ट्रॅव्हल करतना मस्त पावस येतालो. आमचे लागींचे मस्त आसलें. त्या देखून हांव बायबलाची वर्सीस रिपीट करून पावस रावच्या खातीर मागलें. अजापानी म्हणल्या बरी आमचे स्टॉप येतना पावसी रावलो. दुसरें म्हजे दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका मस्त पाट दूख आसली. बसतना पाट दुखता म्हणटलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां Psalm 6:2 एंड Psalm 30:2 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें हांव आनी म्हजी दूख दोगांय रिपीट करन आसल्यान आतां ताका बरेंपण लाभलां. दुसरें आमकां कामा वरवीं दुसऱ्या गांवाक वचूंक आसलें. त्या टायमार म्हजे दुवेक एग्जाम आसली. एग्जाम प्रिपोन
पोस्टपोन जावचे खातीर हांवें अर्दा वेळार मागलें. दुसरे दिसा म्हज्या धुवेन एग्जाम प्रिपोन जाला म्हणलें आनी की मस्त उपकार देवान आमकां दिला. हें सगळें अजाप आश्चर्य आनी बरेपण केल्ल्या धन्या देवाक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आनी याजकांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या वयर देवाची दराळ आशिर्वादां मागता आनी साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक बोगसाणें मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज टू यू लॉर्ड. हालेलुया.